Bandora Sarpanch Ramchandra Naik with Panch members informed the public about retaining wall work starting today. Traffic will be diverted from Gaune Bridge to Ponda with official permission from the collector's office. जो आमचो फोंडा म्हणजे नागेशी टू मडकय वचपाचो जो रोड आसा आनी ते मुळवी वाडा गावणे वाठारांत देव पुरवयच्या रीतीन देवूळ आसा थंय आमची रिटेनिंग वॉल काम चालू आसा आनी ते अत्यंत रस्त्याक तेंको नासले कारणान ते काम करता आसतना गाडी येता वयता आसतना ते त्रास जातात ते खातीर आमी डेप्टी कलेक्टरा कडेन रोड क्लोज करून परमिशन मागलेलें ते आमकां तेणें फॉरवर्डिंग टू एडिशनल कलेक्टरा केलें एडिशनल कलेक्टरान आमकां ते रोड क्लोज 10 दिसाचो रोड क्लोज करून आमकां परमिशन दिल्लें आसा तें हांव लोकां कडेन मागता की एक 10 दीस मातशें सोंसचें जो आमचो उणीर वयल्यान जो फोंडा येवपाचो रोड आसा उणीर ब्रीज ते वाटेन आपल्या फोंड्या यो वच करपाचें मातशें काम तेणी करचें जेणे करून आमकां तें काम बेगींतले बेगीन सोंपोवपाक बरें जातलें जाल्यार ते आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता गाडी यो वच ते कारणान थंय ट्रॅफीक दवरले कारणान थंय कन्सेशन जाल्ले कारणान थंय काम करपाक तसो हें मेळना ते लोकां कडेन रिक्वेस्ट की एक 10 दिसांक लागून तुमी हो तेवटेक मातसो आपलो रूट आसा तो चेंज करचो आनी तें काम जाय जाल्यार मातशें आमकां सपोर्ट करचो असो तकले नागरिकां कडेन हांव रिक्वेस्ट करता स्पेशली जे मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जे कामाक वयता ते लोकांकूय हांव उलोवंक मारता की तेणी मातसो आमकां 10 दिसांक लागून मातशें कॉपरेट करचें